तुये हॉस्पिटल कृती समितीच्या वतीन गेली 2 वर्सांच्यान ही जी चळवळ चालू आसा त्या चळवळीक लागूनच ह्या GMC लिंक हॉस्पिटलाची ही तयारी चल्ला आनी ती सुरू जावपाची तयारी जायत आसा। पूण आमी ज्या पद्दतीन म्हटला की फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू जावनी आनी मागीर ताजें विधिवत इनॉग्रेशन लोकार्पण करचें, पूण सरकार 2 फेब्रुवारीक हें सुरू करूंक सोदता। आमी आजुनूय ह्या ज्या दिसा उद्घाटन आसा त्या उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक धरून आमी आनंदी ना, आमी खुशालकाय ना। इतक्याच खातीर की आमी जी पेडणे वासियांनी किंवा पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांनी जे स्वप्न पळयलें की एक पूर्ण स्वरुपाचें हॉस्पिटल जशें ते प्रोजेक्ट केल्ले 2013 सालांत ते हॉस्पिटल 2 तारखेक उक्तावण जातलें, पूण तशें जायना। OPD सुरू जातात आनी उर्वरीत हॉस्पिटलाची जी सोयी सुविधा आसात त्यो सोयी सुविधा कांय तेंपान मेळटा। तर ह्या गजालीक धरून ज्या पद्दतीन आमचे कन्वेनर सी लोबो सरान जाहीर म्हटलां आतां की आमी थोडो तेंप पळयतले आनी लोकांनी ताचो अनुभव घेवचो, कारण आयज पेडणे तालुक्यात अशी सगळे कडेन वार्ता जाला की आमकां 2 तारखेक हॉस्पिटल सुरू जाता आनी आमकां ताची सेवा मेळटली। तर लोकांनी ह्या सेवेचो 3 तारखेच्यानूच हांगा लोक येवपाक सुरू जातले आनी तांकांच तांचो अनुभव येतलो। पूण हे जो आमी जो निर्णय घेतला किंवा आमचो जो ठराव आसा किंवा आमी जो विचार मांडला की हे फूल फ्लेज हॉस्पिटल सुरू जाय मेरेन समिती कशीच ओगी रावची ना, कशीच शांत रावची ना। त्या समितीची मागणी जो आमी प्रत्येक आमदाराक, मुख्यमंत्र्याक, हेल्थ मिनिस्टराक, हेल्थ सेक्रेटरीक लेखी स्वरुपान दिल्ली आसा त्यो अश्यो की हांगा जो पूर्ण स्वरुपाचे सगळे फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू जावचे, ताका लागून जी एस्टिमेट आनी जी टेंडरां काडल्यात आनी जांचो टायम दिला त्या टायमाच्या भितर ते सुरू जातले काय ना हाजे कडल्यान आमकां सरकारा कडल्यान उतर जाय आशिल्लें। दुसरी गजाल, सरकारा कडल्यान ह्या बाबतींत आमकां रोजगार कोण फाल्यां हॉस्पिटल सुरू जाता म्हणटकच वाऱ्या सारकी सगळे कडेन वार्ता जाला, बातमी पसरला की आतां जॉब आमकां मेळटले। 97 लोकांकूय मान्यता दिली कॅबिनेटान, ही गजाल आमी वाचली। तर हे 97 लोकां पैकी पेडणेकारांक आमकां कितले जॉब आसतले आनी हाजे फुडें पेडणेकारूच भितर रावतले ना की वाळपयचे किंवा आनी हेर जाग्याचे। पयर आतां आमी हांगा ह्या जाग्याचेर उबे आसात, ह्या जाग्याचेर पेंडल घालपा खातीर पासून साखळेच्यान किंवा दिवचलच्यान टेम्पो आयला। आमकां हे सगळो जो प्रोजेक्ट आसा सुविधा हॉस्पिटलांतलो तातूंत आमी पेडणेकारांकूच संद मेळूंक जाय इतली आमी मागणी ही लावन धरतलेच। तिसरी मागणी की हांगा जे सुविधा ज्यो आसात ते सुविधा स्लो पूर्ण करून आमी तातूंत समाधानी ना। आमकां हे जाय कारण ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान पयर म्हळां की आपूण पेडणे तालुक्याचेर असले हॉस्पिटल अर्दवट हॉस्पिटल सुरू करून आपूण तांचेर अन्याय करूंक सोदना, आपणाक ताका न्याय दिवंक जाय। जाल्यार आतां अशें अर्दे स्वरुपाचें हॉस्पिटल सुरू करून आमकां कशा प्रकारे ते न्याय दितले, काय ते न्याय दिवपा खातीर कितले तळमळीत आसा हें आमी एका म्हयन्या उपरांत जावं 15 दिसां उपरांत पळयतले। सो ताका लागून आमी आमचे जे समितीचो जो स्टँड आसा तुये हॉस्पिटल कृती समितीचो स्टँड आसा की ह्या कृती समितीच्या मागणे प्रमाणे आमी जे स्वप्न पळयल्ले आनी पेडणेकारांनी जे स्वप्न पळयले ते आमकां सरकार कितले बेगीन करून दिता। कारण 2 तारखेचें इनॉग्रेशन हे फक्त OPDचें इनॉग्रेशन हें आमकां सगळ्यांक कळून चुकलां। ताका लागून ताजे उपरांत आमी थोडे दीस एक म्हयनोभरा भितर, कारण टेंडरां फ्लोट जाली ताजोय टायम पिरियड सोंपला, तर तातूंत ते सगळे सुविधा उपलब्ध जातले काय ना हाजेर आमी दोळ्यांत तेल घालून लक्ष दितले। आनी ह्यो ज्यो मागण्यो आमी केल्ल्यो आसात त्यो मागण्यो पुराय जर जायनात जाल्यार आमचे जे फुडलो जो स्टेप आसा तो आतांच ठरिल्लो आसा की आमी आमरण उपोशणाक प्रारंभ करतले। आनी हे आमरण उपोशणाक आमी समितींतले सगळे सदस्य बसून, कारण हो आरोग्याचो प्रश्न आसा, हांगा राजकीय हेतू कोणाचो ना, हांगा राजकीय रंग दिवपाचो कोणाचो प्रयत्न ना, कारण ह्या प्रयत्नांतल्यान आरोग्यात सगळे सर्वसामान्य लोकांक ताजो फायदो जावंक जाय। ताजे खातीर ही समिती गेली 2 वर्सांच्यान वावुरता। सरकारा कडेन आमी इतलेच मागणी आसा की 2 तारखे पासून ते फुडलो म्हयनोभर ही समिती दोळ्यांत तेल घालून लक्ष दितली, सगळीं कामां पूर्ण जातात काय ना हाजेर लक्ष दवरतली आनी एका म्हयन्या उपरांत ह्या समितीन आपलो फुडलो जो स्टेप आसा तो जाहीर करतली। आयज आमी मुद्दाम हें सांगता कारण ह्या वेळाचेर समितीचें फुडलें पावल कितें आसा
हेजे कडेन सगळे जाण प्रश्न विचारतात. म्हणून आयज आमची ही बसका जाला आणि ह्या बसकेंतल्यान आयज आमी असो निर्णय घेतला की 2 तारखेच्यान जे कितें ओपीडी सुरू जातली ताजे उपरांत बरोबर आमी एका म्हयन्यान मेळटले. जीएमसी लिंक म्हणटात ते जे नोटिफिकेशन काढला ते व्यवस्थित नोटिफिकेशन आमी सांगला त्या पद्दतीन काढला काय ना हाजेर आमी लक्ष दवरून उरतले आणि आमी परत एकदा आमचे जे आंदोलनाचो जो आमी एक गॅप घेता आणि ह्या आंदोलनात एका पूर्ण भरारीन आणि मोठ्या नेटान आमी सुरू करतले. 2 वर्सां फाटीं आमी हे तुवें हॉस्पिटल चालू जावचें म्हणून एक चळवळ सुरू केल्ली. आमी जेन्ना सुरू केले 28 जुलय ह्या दिसा आमी 24 त्या दिसा मेळ्ळ्या उपरांत एक रोखडेच इमिजिएटली एक 30 तारखेर ताजें टेंडर जालें आणि आमचो जो डिमांड आसलो मेन डिमांड म्हणटा तो फूल फ्लॅज हॉस्पिटल चालू जावचें, जे शिफ्टिंग जावचें न्हू आणि ते जे जशें तेजी प्लॅनिंग असले ते तरेन ते सुरू जावचें हो आमचो मेन डिमांड आसलो. आतां ह्या 2 वर्साच्या काळान खंय तरी फुडें गेला ते आणि 21 एक ताका मेन जी हॉस्पिटलाची गरज आसता मेडिकल गॅस मागीर स्टेरिलायझेशन युनीट ऑपरेशन थिएटर्स हाका सरकारानूच 21 सँक्शन दिल्ली पूण तेजी टेंडर्स काडूंक नासले. आतां हेचे टेंडर्स 30 डिसेंबर 25 आणि 9 जानेवारी 26 ह्या दिसाचे टेंडर्स काडल्या आणि तांच्या म्हणण्या प्रमाणे ताका 4 म्हयने ते काम करपाक तेजी मुदत आसा ती 4 म्हयने आणि ते ताजी अजून वर्क ऑर्डर जावंक ना. म्हणटच हे इनकम्प्लीट हॉस्पिटल सरकार चालू करूंक सोदता. आमकां जाय फूल फ्लॅज हॉस्पिटल चालू जाल्ली जी पयल्या दिसा आमचो डिमांड आसलो तो आयजूय कायम आसा. आमकां फूल फ्लॅज हॉस्पिटल हे चालू जाल्लें जाय. आमकां फक्त ते शिफ्टिंग नाका आनी जे कितें गव्हर्मेंट प्रोसेस करता ना अशें न्हू पूण तो फूल चड स्लो आसा आनी ह्या इनॉग्रेशन करपाची घाई कित्याक आसा हें आमकां कळना. म्हणटच आमचो जो डिमांड पयल्या दिसा आसा तो आयजूय आसा आनी आमी आतां जे सुरू करता म्हणटा ते लोकांक ताजो अनुभव घेवच्या खातीर आमी थोडे दीस आमचे हे जे आंदोलन आमचें प्लॅन आंदोलन आसा ते ताका थोडे दीस आमी विसव दिता.